Hello guys, welcome back to my channel. किशें तूं सगळीं? हांव आहा बरें. सो हांवें तुमकां सांगलो न्हू हांव कितें हाडलें तें वस्तू गोंय सो हांव सेपरेट हें करता म्हूण व्लॉग. सो हांवें म्हणलें आतां हांव कोरया, टायम आहा कितें, प्रिन्सन न्हिदलो आहा न्हू, सो दाखयता तुमकां कितें कितें हाडलें. ओके, अर्दें हांवें तुमकां दाखयलो न्हू गोंय अशें करून बाटा सो तें बी दाखोवपा ना, तें ऑलरेडी दाखयलो न्हू. सो बेश्टें कितें हाडलें तें करता तुमकां. ओके, सो स्टार्ट करुया. सो फर्स्ट म्हळ्यार तें स्टील वूल हाडलें कित्याक एक न्हू मातशें बारीक हें तें रोखडें हें जाता, सो तेका लागून हें हाडलो हांवें थोडेशें. एक सोप केस हाडल्याचे, दोन हाडले पिटरान, नाल्यार बऱ्या पडटा न्हू, सो बेश्टें हाडून दवरया म्हणलें, तेन्ना दोन घेवन येयले. आनी हें आपूण पिटरान आपणागे गरोवपाचें तें कितें हाडलें तें बांदपाक तेजें तेगे तो जाण तो घेवन येयला. आनी चोय तापी हाडल्या, कितें केन्ना कितें कोत जालें हें ना न्हू, तेका लागून सो तो आपणागें घेवन येयला. आनी हे बॅम्बिनोचे पास्ता मॅक्रोनी मिक्स हाडलें, केन्ना सूप बी कोत जालें बऱ्या पडटा. आनी हो रेड चिली पावडर. आनी हे मॅगी वेज आटा हाडले, नुडल्स हाडले कित्याक प्रिन्सना बी अशें लायक नुडल्स, सो ते हाडले जायती पॅकेट हाडले. जावेत्री ना पत्री पत्री हाडले आमी सॉरी मातशें गोंयच्यो न्हू, सो बरें बस ते पिटरा केन्ना बिरयानी बी करतना जाय. आनी रसबेरी रोवसा दिसता म्हाका, फलोडा करपा हाडला. आतां सोमतें आतां फलोडा शी जालो स्टार्ट, आतां फलोडा कांय काम मागीर करपाचें सोमतें. हे थोडे टूथपीक हाडलो तेणें. आनी चोय पिटरान ही दाखयलो जाल्यार खबर ना म्हाका, तेणें स्लिपर्स केली ताका एशें कोन्न लायक ही मातशी बोरीश न्हू, ओकडी हांवें ब्लॅक हाडलोली, सो तो एवरी टायम अशें करून गेल बी जाल्यार हाडटा दिसतली, ताका लायक तें. आनी थोडीं तिनूय हाडली, हे पाट आमी चड हाडना कांय लायक खावपा हें बी, सो बेबीक हाडली. आनी कोणाकू दितो म्हण एक दोन तीन पियर्सन आमगे खाता तेका लागून ती हाडली. आनी न्हू बाबा तेका फुटबॉला बी जाय आसलें न्हू, जर्सी हाडली आनी पॅन्ट घेवंक ना, तेका एक एक जर्सी हाडली चोय, फुटबॉला जाय न्हू. हिंग म्हाका मेवना तेका, तेका लागून म्हळ्यार आसा ती आमी गेलो आसलो न्हू तेका लागून हाडली. थिंग ब्रदर इन लॉ शॉप आहा ते सायडीनू आहा तेंगे, सो तेका हाडलो. तेगे स्टॉक आनी येवपा आसलेलो येवंक ना, लायक दुसरी कलर्स येवपा आसलो तेगे. मागीर हो एवरेस्टाचो चिकन 65 कबाब मसाला हाडला पळय, तो हाडला. आनी ही सोन पापडी म्हाका दोन आनी एक आहा तेजें खबर ना खूंय आहा तें पडलो आहा तें, तें आनी रेड. ही म्हाका म्हगे सिस्टर इन लॉ आहा न्हू, सो तेगे भावाचे बायलेन दिलो म्हाका दोन, सो ही आहा चोय. आनी हें दाखयलो न्हू, तो चोयलो मामीन दिलो तेका. एक सत्री हाडल्या आमी, वुल्फा मेळना म्हाका, पॅराशुटाचे हाडले कित्याक एक आल्ल्या बऱ्या पडटा, कित्याक हिंगा सत्री न्हू त्यो रोखड्यो बँड जाताय हें जाय. आनी ह्यो कॉलगेट आनिकूय आहाय कॉलगेट्स बी तो आहाय. हे दाखयलोले शूज. आनी बाबा मातशें फिडर हाडले हे पाटी, कित्याक ते मातशें हें जालें सो ते भायर उडयले. आनी च्यूं हाडलें कित्याक हेगे च्यूं वेरी स्लो आहा न्हू, सो ती मातशी दुसरे भाशेन च्यूं हाडलो ती फास्ट हें जाता ती मागीर चेंज करपाचें. काजू बी हाडचे दोनू पॅकेट घेयल्लीं ती. आनी हे बॅम्बिनो वॉमिसल्स हाडले, एक हाडलो थिंगा लास्ट टायम हाडलो मिसल हाडला तें आनी घेयनाक म्हणलें. मॅजीक मसाला हाडलो, थोड्यो तिकी हाडले, गेल गेल म्हणटरी मागीर थिंगा थोड्यो हाडल्यो बेश्टे बागायदारींक घेयलेल्यो तिकी. सुकी कोथमीर हाडल्या पॅकेट दोन हाडले ती. हें नाशणें दिसता म्हाका, कितें तें चोवपा नास आं सांसवां दिसता म्हाका, कांय कळना, अशी आमची मातशी काळी अशी आसता न्हू. आनी जीर हाडलें पळय, हे ब्राश हाडले. बन्ना चिप्स मामीन दिलोलें तेका पियेसना, सो तें एकू फुल तेणें दोन दिली, मागीर तें आमणें एक आहा तें हाडया. कार्मिसायड हाडलें, तीन व्हडल्यो हाडले, एक धाकटी हाडले, कित्याक केन्ना न्हू एक बऱ्या पडटा काबार जाता न्हू रोखड्यो त्यो, तेका लागून व्हडल्यो हाडले. आनी पोमाद कांफ्र हाडलो तें हांवें मागीर थिंगा दवरलां, तें उगडासून हांवें करपाचो थिंगा दवरलां. एलची हाडलो हांवें, आमची एलची गोंयची बरी येता सारकी वास, सो एलची दवरली. आनी हें हाडलें हॉट एंड स्वीट, ह्यो 4 बॉटल हाडलें ते म्हाका लायक. हांव तें नॉर्मल सॉस खायना, सो म्हाका इच लायक. आनी हांव तें चिकन कोत्ता न्हू, सो तेका लागून म्हाका तें चड यूज जाता, सो तें हाडलें. आनी स्वीट लेमन पिकल हाडलां, गोड टिकते बरें लागता तें, ते 4 हाडले. आनी सोया सॉस हांवें पळय स्टील. आनी हेचोय दवले हाडलोले न्यू हाय स्टेनलेस मस्त. तेणें प्रेस्टिजा गेलो दीस म्हाका, तेणें ते बरें आहाय दाट सारकें, प्रेस्टिजा गेलो दीस म्हाका. जिंजर गार्लिका पेस्ट आयल्या म्हाका. आम ती दुसरी हाडटा ती म्हाका दिसती पडना अशें, आनी एक येताली फूल फ्ले, हे दुसरें दिसता म्हाका. हें हाडलां आनी एक दोबोय आहा थिंगा, तो दवरला ते सायड. हे पयलीं कापाक करपाचें पिचकुचें. आनी गोड तें न्हू मूय येता मग थिंगा पोतयें घालून दवरलें उशीचें. माडा आहा मोकोडे, सॉरी वय माडा आहा उशीचें हो हाडा ओके. केन्ना पोहा बी करपाक बरें पडटा. हे पिटरा आपणा चुडा हाडला, तिखट दिसता. आनी आयच विनाग्र हाडली पेद्रूच, 2 आहाय ते बॉटलीक आनी आसतली, सो हे 2 हाडले ओके. आतां सद्या म्हाका आहा, सो ती आनी आतां हांव बेगीन ओपन करपा. हय हाडला पालक शेव, आनी तेका लायक पिटरा, सो तो घेवन येता. आनी हें न्हू तेगे फ्रेंडान सांगलोलें तेंका, हांवें तें रोल ऑन तें तकली बी उसटलें जाल्यार लावपाक बरो आहा तो. तकली हें बी जाता, नांव कितें दिव्या तारा खंयचें कट जालें चोय. सो तेणें तें हाडलें एक्स्ट्रा, आमचे बेश्टे तकली बी जाल्यार बरें जाता न्हू हें करपाक, तेका लागून पॅकेटान घालून दवरलें मागीर काडपाचें सगळें. आतां हें शेंगा डंप केलो आसलो ओके. हें दाखयता तुमकां हांव. सो हें न्हू म्हगे सिस्टर इन लॉ न्हू अशें कोन्न हें कोत्ता ओके, लायक लायक ते क्रोशा टायप ओ लायक बिड्सांचें कितें करपाक बॅग्स बी कोत्ता, हें कोत्ता. हांव तेगे थोडे फोटोज न्हू एंड ऑफ these video हांव घातोलें ओके, कितें कितें कोत्ता तें. सो तुमकां कोणाक करपा बी जाय जाल्यार तेका कॉन्टेक्ट कोराय ओके. सो तेणें म्हाका बेल्ट कोन्न दिलोलो, तेका एशें कोन्न बकल बी घालून दिलां, सो बरो दिसता क्यूट. आनी एक लिपस्टीक दिलो आसलोली, ती लिपस्टीक न्हू ब्लॅक हेची ब्लॅक, ती हांव दाखयता तुमकां. सो ती लायल म्हणटरी तेजो कलर चेंज जाता. सो एशें कोन्न बेल्ट तो कितें ड्रेसार बी घालूं मेवता. तेणें केलां आख्खे बिड्सां हें केलो तेणें तें, कळटा तुका. कोणाकूय जाय हें करपाक क्रोशाची बॅगां बॅगां अशें कोन्न कोत्ता तें ओके. सो तेणें आतां तेगे काजरा बी तेंगे फ्लावर गर्लागे बी तेणें केल्लें गोड्या घालपा बेल्टां बिड्सांचें बी. हांव तेगे मागीर क्लीक करून धाडटा फोटो, मिन्स क्लीक केल्लो तेणें म्हाका धाडो आहाय न्हू, सो हांव तें एंडाक घाता. कोणाकूय जाय बी जाल्यार म्हाका कॉन्टेक्ट नंबर हांव मागीर तुका तेगे शेअर करता ओके. तुमकां जाय जाल्यार तेका ऑर्डर दिवपा जाता ओके. आनी म्हाका तेणें 2 टायनी क्लिप दिल्ली पळय. आनी हें हाडलें हें विंबाराचें, तितून स्क्रबर बी येता. सो ते हाडो 4-5 आहाय आसतले तेणें पिटरान हाडलोली. आनी हें सगळें पिटरागे गरोवपाचें, गरोवपा म्हणल्यार तें बांदपाचें, तें जाळी बी बांदताय न्हू, सो तें हाडलें तेणें, तें बी बांदपा आहा तेजें ओके. सो तितू दवरलो तो तें काडो तितूंतलें. आनी हांवें न्हू असो हे पाट हो हमाम साबण हाडलो, इतलो बरो येता वास तेजो सारको, नीम ऑयल तें आहा तशें करून. सो तेणें सिस्टर इन लॉन हाडो न्हू घराकूय यूज करूंक, सो तेजो वास इतलो बरो येता सारको. सो हांवें म्हणलें म्हाका हें घे थोडें हिंग यूज करूं जाता न्हू. सो तेणें हाडलें बरें मोट्टें येताय सारकें. सो हें हाडलें थोडें. आनी पिटरान आपणा मेडिमिक्स हाडला, हय हेतूय हाडलें तेणें म्हाका हमाम ते बॉक्सांत उरलें. आनी तें मातशें व्हडलें आहाय दिसता म्हाका, तेका लागून. आनी हें न्हू हें तुका दाखयलें न्हू सोया सॉस तितूंतलें. आनी म्हाका हेचो हिमालया फेस स्क्रब हाडलोलो निमाचो एक, तो म्हाका दुसरो हाडूंक जाय आसलो म्हळ्यार चड जालो गे तें हें जायना. आनी हेचो एशें कोन्न पॅकेट्स हाडलें, green chilli sauce, red chilli, हे मातशें चाव चाव बी कोत्ता तेन्ना मातशें घालूंक बरें जाता पिचकूच तें ओके. सजवानूय हाडलें, हें मातशें ओपन केलें म्हणटा दोनूय बरें पडटा न्हू. सो तीं हाडलो पॅकेटां चिंग्स आसा ती चिंग्स. आनी पिटरान सिंतॉल आपणा साबण हाडलें, तो सिंतॉलूच चडसो यूज करता, सो तेणें तें हाडलो. आनी बाबा हांवें सिपर घेयल्ले, एक धाकटें घेयला आनी एक व्हडलो घेयला. उदकाक गेला तो मागीर केन्ना च्या बी करता, मागीर तें मागीर कार्ड जाताय न्हू, ताका लागून तो हांवें घेयला. तरी स्क्रबर आनी हांवें हे पाट हो दाखयलो दिसता म्हाका, चॉपर घेयला. बरो जाता न्हू तो, चड बी फंक्शनां तो मातशें करपा फंक्शन बी आहा जाल्यार चड आसता न्हू कांद्या बी कामू, सो ताका लागून तें घेयला. आनी हे थोडे टिश्यूज हाडलो आमी येता दोन. आनी हें तूं सांगो ना ते सोन पापडी, सो हें आनी तें दिलो तेणें. ओके, दोन हाडलो ती. हे हो घेयले म्हाका दिसता हे पोहा रागीची बी कितें आसता, नाशण्यान दिसता म्हाका. आनी हें घेयलें पिटरान, दोन हाडली कप नुडल्स गोंयची ती. हे दोन ट्रे घेयलो आमी. आमकां आयसा हिंग हें कांय ना न्हू, आयस बी करपाक बऱ्या पडटा. गोंय आमगे फ्रिजी आसत न्हू वयर वयरू टर्न करून हें करपाक. सो ही दोन घेयलेली, केन्ना आयसा लागून बऱ्या पडटा न्हू दवरपाक. आनी आपणा ब्रश हाडले तेणें पिटरान. ह्यो चक्री घेयलेल्यो, बेबी चकली. पिटरान एक हॅमर हाडला, हॅमर म्हणटा, हॅमर मातसो जड आसा. आनी एक रब्बरा आयस घेयलो तेणें. ओके, हो अशें करून फ्लोरींग बी घातता तो हिंग मातशें बऱ्या पडटा हिंग धाडोवपा तें रबर, तो रबरा टायप. बल्ब हाडलोले फिलिप्साचे. हो एक बेश्टो चोवपा म्हूण चिकन मटन, मटन आनी चिकन मसाला घेयलो सुर्याचो, चोवपाचें ट्राय करून केस जाता तें. ते तितून न्हू गरम मसालो एक बरो जाता. आनी पिटरान हें घेयला आनी फलोडा करपाक तुतनिरी तें घेयलें तेणें. आनी बाबान चोय जेली हाडल्या, मामा आपणा बड्डेयाक जेली कर हे पाटी ती हाडल्या गोंयसून. हिंग एक्चुली मेळटा तेका मागीर चोयल म्हणटरी तो पिस्सात न्हू बाजरां बाजरां. भितू आहा तें दाखयता तुमकां, हिंगा जालें सगळें. ओके, सो भितू हांवें ऑलरेडी स्टक अप केलोलें, सो दाखयता. हें न्हू हांवें टेबलाचेर घालपाक क्लॉथ घे, हांवें टेबलाचेर घालपाक क्लॉथ घेयलो. ओके, आमकां घाताय न्हू डायनींग टेबलाचें व्हडलें घेयलां. घेयल्ले चक्री आनी हे लाडू घेयल्ले, सो घेयल्ले थोडे. आनी हें जॅम हाडलोली सगली किसानाची. सो हांवें न्हू हेचो दोग्यांक घायल्लें. आनी त्यो मारी विटा 13 हाडलो हांवें, कित्याक पियेसना बी लायक त्यो, आनी बाबाकूय केन्ना लायत न्हू, सो तें ऑलरेडी हांवें आनी हितून घायलें तेका. आनी हेचो सिस्टर इन लॉन म्हाका गाये मासा मोल धाडली चोय, भितू आहा ती हांवें ओपन करुना. ओके, सो तितू काडलें हांवें ती. ती हांडी हाडलोली येता त्या दोणा. सो ती न्हू आतां तेमी सांगलोली लायक 24 आवर्स फुगोवंक घाल म्हूण उदकां. सो ती उदकान दवरलो आहा, दोन हाडो आहाय त्यो. सो आनी नुस्तें हाडलो आमी, लेपो हाडल्यो, मसाल बी लायन हाडलो, त्यो फ्रिजी आहाय त्यो आनी दाखयना. आनी आनी तेगे फ्रेंडान तें लास्ट टायम हें केलो न्हू, कितें म्हणटा तें, आंबाड्या पिकल, तेंय हाडलां. आनी बोलो तोर हाडलें आमी. आनी तेणें म्हाका मसालो कोन्न दिलो, सो हांव मागीर तें सॅटर्डे बी कोत्तोलें, लायक तितू मसालो भरतो हांव. आनी तोर हाडली मिस्टी चेपणेची, सो तें कातून तितू भरूं जाय. सो इतलें आहलोलें. ओके, सो मातसो व्हडलेंच जालो विडियो. ओके, सो तुमी सांगाय ओके कित फेवरेट तें तुमगेलें आनी कित मीस कोत्ताय तुमी गोंयसान. ओके, आनी केस लागलो तो सांगाय मुगे आयचो video. आनी if you like my video, please like, share and subscribe to my channel. आनी जी कोण न्यू व्युवर्स आहात आनी कोण सबस्क्रायब केलो ना आजून, ती म्हाका प्लीज सबस्क्रायब कराय. Okay, and thanks for watching my video. Till then you'll take care, bye bye. So हांव थोडे शावट आवट्स घेता आतां. Okay, so Sibu Pereira, Joane da Silva, Sonia Rodrigues, Emilia Fernandes, Victoria Dias, Mascarena chef, Salifa Khan, Nazia Aston Sequeira, Rose D'Souza, Goan couple in UK, Hilda Fernandes आनी पॅट्सी डोरा डोराते. सॉरी हांव रॉंग प्रोनाउन्सिएशन रॉंग जालें तुजें. ओके, सो तुम सगल्यांक thank you म्हणटा. God bless you all for subscribing my channel आनी सपोर्टींग मी. आनी तूं तुम कमेंट तूं तुमी टायम काड म्हाका कमेंट कोत्ताय मू. Okay, so thank you once again and God bless you, God bless you all everyone. Okay, आनी आनी दोन शावट आवट्स आहलोले, ते म्हळ्यार बाबागे क्लासींतू क्लासमेट्स ती, एकलें वानिया आनी एकलो बेन्जिमा. ओके, सो हे शावट, हे दोन शावट आवट तेंकांय बी. Okay, thank you for watching my videos. Okay, so हिंगासो हांव आतां एंडींग घेता, एंड एंड कोता. Okay, already.